सो हे गाईज, माझे नाव साजन गावकर आणि आयज आशिल्लो डे 2 ऑफ 30 डेज चॅलेंज. सो आयज आशिल्लो श्रावण म्हयन्याचो दुसरो दीस आनीक आयज आशिल्लो शुक्रवार. सो हांव कामाक सून येवन डायरेक्ट फ्रेश जालो आनी नाल्ल घेवन गेलो डायरेक्ट देवळान म्हणून. सो आयज शुक्रवार म्हणटकीर हांव गेल्लो आयज श्री सरस्वती देवीच्या मंदिरान. वाटेक पावतना उजवाती पुडो घेतलो आनी डायरेक्ट गेलो हांव श्री सरस्वती संस्थान बाळ्ळी कट्ट. सो डायरेक्ट पावलो हांव बाळ्ळी आनी पावतना डायरेक्ट गेलो नाल्ल आनी अगरबत्ती घेवन देवाक पांय पडपाक. देवाक पांय पडटा पडटा अशें चिंतलें की म्हाजे फॉलोवर्स 200 केन्ना जातले. सो देवान सांगलें म्हाका की ह्या व्लॉगाचेर ऑलमोस्ट 200 जावपाचे आयिल्ले आसा. सो 200 जातले म्हणून. सो हांव देवाक पांय पडलो, रावंड मारलो आनीक हांव भितर पावता पावता मेरेन लायटच गेली. कित्याक पावस केन्ना येता आनी पावस केन्ना वयता म्हूण कांयच कळना आमच्या गोंयांत. तुमी पळोवपाक शकता भायर की हांव आत्तां येता मेरेन पावस नाशिल्लो, बट आतां रोकडो पांय पडोन येता मेरेन पावस आयलो. सो पावस आयिल्ल्या कारणान लायट गेली आनी लायट गेल्ल्या कारणान मायक लायिल्लें तें बंद पडलें. सो थंयचो कोण आशिल्लो तेणें म्हाका सांगलें की तुका कळटा जाल्यार त्या मायकाचें मातशें बटन मारून ऑन कर आनी चेंज कर म्हणून, कित्याक तो भर्र जावन आवाज येतालो. सो हांवें तें चेंज केलें आनी हांव सरलो भायर. सो आयच्या व्लॉगा खातीर इतकेंच. तुमकां म्हाजे व्लॉग आवडले जाल्यार लायक करा, फॉलो करा आनी फुडल्या व्लॉगा खातीर वेट करा. सो टील दॅट टेक केअर, बाय बाय. सो हे गाईज, माझे नाव साजन गावकर आणि आयज आशिल्लो डे 2 ऑफ 30 डेज चॅलेंज. सो आयज आशिल्लो श्रावण म्हयन्याचो दुसरो दीस आनीक आयज आशिल्लो शुक्रवार. सो हांव कामाक सून येवन डायरेक्ट फ्रेश जालो आनी नाल्ल घेवन गेलो डायरेक्ट देवळान म्हणून. सो आयज शुक्रवार म्हणटकीर हांव गेल्लो आयज श्री सरस्वती देवीच्या मंदिरान. वाटेक पावतना उजवाती पुडो घेतलो आनी डायरेक्ट गेलो हांव श्री सरस्वती संस्थान बाळ्ळी कट्ट. सो डायरेक्ट पावलो हांव बाळ्ळी आनी पावतना डायरेक्ट गेलो नाल्ल आनी अगरबत्ती घेवन देवाक पांय पडपाक. देवाक पांय पडटा पडटा अशें चिंतलें की म्हाजे फॉलोवर्स 200 केन्ना जातले. सो देवान सांगलें म्हाका की ह्या व्लॉगाचेर ऑलमोस्ट 200 जावपाचे आयिल्ले आसा. सो 200 जातले म्हणून. सो हांव देवाक पांय पडलो, रावंड मारलो आनीक हांव भितर पावता पावता मेरेन लायटच गेली. कित्याक पावस केन्ना येता आनी पावस केन्ना वयता म्हूण कांयच कळना आमच्या